बायणा हांगा जाल्ल्या लूटमारी प्रकरणात सामील आशिल्ल्या 6 जाणांक धरपाक पुलिसांक येस आयला। आनीक एक दुबावीत फरार आसा ताचो सोद चालू आशिल्ल्याचे पीआयन सांगले। ह्या प्रकरणात बरीच वसुली जाल्या आणि आरोपींक गोंयांत हाडपाचे काम सुरू आसा अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली। अरे म्हाका आनंद जालो। केस विच हॅज नो ब्लाइंड केस। हांवें खूब ट्राय केली क्लूज दिवपाक, हांवें कितले क्लूज दिले, पूण इट वॉज अ ब्लाइंड केस। कोणाक म्हूण धरतलो? म्हणजे हांवें सगळे म्हणजे वर्कर सुद्दां म्हजे हॉनेस्ट आनी हांवें थोडे सांगले, पूण म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केलो। म्हाका पीआय फोन करता, डीवायएसपी फोन करता आनी म्हाका तांच्यांनी बरे सगळे सांगले। एसपी वास्को आमचो पीएसआय आमचो पीआय शरीफ जॅकीस ताणें सुद्दां फोन केलो। म्हाका फोन करत आसलेले ते, आज तुका आमी हिट दिता, मातशें पळय कोण मेळटा तुका जाल्यार सांग, फोटो दाखय जाले म्हाका। आनी दीस बी ना रात बी ना, रात्री 2 सुद्दां म्हाका फोन केला तांच्यांनी। हांव मनशाक वळखता, त्या मनशाक वळखता करून हांव तांकां खरे तांचे उपकार मागता। See, the message to them is the result, and see, everybody can give their views, they can say what they want, but we were on the track, we are working. We cannot disclose to you what are we doing, because our disclosure could reach to the accused and they could go absconding again. But we have worked, and people say I am not there at the police station. I was there at the police, I was holding charge of Vasco also, I was there at Vasco. Nobody told me who is coming. But there is no limit to talk and there is no bone for the tongue. Sir, different parts of India, these culprits were there. How many teams were dispatched? They had sent quite a lot of teams. Teams to Orissa, Maharashtra, Bangalore. But finally managed to crack the case. Those who help themselves and work hard, even God helps them. So without working hard, there is no success. But in this, we worked really hard, and we got the success. But as of now, 6 people have been arrested. 6 people arrested, and one more person who is there, we are tracking him. Should be arrested very soon. But the recovery of gold is also there. Yes, it's done. Victim has identified everything. Yes. We have shown. So it is 100% cracked. Yes. Yes. Taking updates. Right, first day पासून सांगतालो PCR मॅन कशी आयली। Within no second हांव देंवता इंजर्ड देंवला। PCR हांगा 3000। आज तुमकां सांगले इतले फास्ट हांवें PCR काय पण नाच पळोवना आनी इतले फास्ट पोलीस इन्व्हेस्टिगेशन। आनी म्हाका लोक म्हणटा हांगा बसून, अरे कितें करता पोलीस, हे करता। हांवें सांगलें तुका कितें खबर आहा? तुका कांयच खबर ना। म्हाका ते दीस रात मीत म्हाका कांय ना। म्हाका फॅमिली सगळ्यांक फोन करत आहा ते, अरे ह्या मनशाक वळखता, त्या मनशाक वळखता, तूं केन्ना आयलो, केन्ना गेलो, तो केन्ना आयलो जॉईन जालो, केन्ना सांग। अशें म्हाका ते कशें सोडूना। आनी म्हाका ताका सांगलें तूं बाबा तांचेर हे घालनाका, आरोप घालनाका। They are on the right track and they will definitely crack the case. गोवान कितलीशी एरिया आसा तांकां लिपपाक आनी ती क्रॅक खंय केस जाल्या? बँगलोर। आय रियली एप्रिशिएट गोवा पुलीस। हांव डीआयजी वर्षा शर्माक न्ही हांव एक थँकफूल म्हणटा फ्रॉम माय हार्ट, कित्याक तिणे एक चॅलेंज मारिल्ले एक लेडीसान की आपूण हांकां धरूनच दाखयतलो आनी तिणे लेडीज रिस्पेक्ट दवरलो। आय एम व्हेरी सॅल्यूट फॉर हर। आनीक हांव सगळे लोकांक थँकफूल आसा। आनीक आतां हांव सकाळ फुडें जे गेल्ले पळय तेन्ना म्हणटाले की म्हाका वचपाक आतां भंय दिसता, आनी आतां हांव जाल्यार एक पांयार वचपाक तयार आसा। आतां घरा वचपाक परते भंय दिसना? कितले दीस तुका भंय दिसतालो? आतां आमी फाल्यां पोटली सुटली घेवन आमी चल्ले घरा। आमकां कांयच भंय दिसना आतां। नाव यू आर फायनली आमी आतां कांयच ना। आतां आमकां दिसता की एक सरपाच्या बिणाक न्ही हात घालो असो दिसता आनी ती केस आतां रिजॉल्व जाल्ली। गोवा 365 खातीर हिरू माले, मनीषा जाधव, न्यूज एफ